looking best ice cream. नमस्कार. सगळ्याक माये मोगाचो येवकार. आयच्या या धालो फुगडी उत्सवाक तुमच्या सगळ्यांचे मना काळजांतल्यान स्वागत. गेली कितलीशींच वर्सां कला आनी संस्कृती संचालनालय हो धालो फुगडी उत्सव घडोवन हाडटा. गोंयची लोक संस्कृती टिकोवन दवरच्या खातीर हो उत्सव घडोवन हाडटा. तशेंच गोंयच्या महिला लोक कलाकारांक एक माची मेळची, तांणी आपली कला सादर करची होच मूळ उद्देश आसा. आणि ह्या वर्सा हो उत्सव रवींद्र भवन काणकोण हांगा जाता ही एक मोठी खोशेची गजाल. आयच्या ह्या कार्यावळीत आमकां मुखेल सोयरे म्हण लाभल्यात गोंय विधानसभेचे सभापती आणि काणकोणचे आमदार रमेश तवडकर सर, तशेंच मानादीक सोयरे कमलाकर म्हाळशी सर, अजित पैंगीणकर सर, तशेंच कला आणि संस्कृती संचालक सगुण वेळीप सर, उपसंचालक मिलिंद माटे सर, असिस्टंट डायरेक्टर ऑफ कल्चर आनंद कवठणकर सर. हांव मागता माटे सरा लागीं तांणी सगळ्यांक माचेर घेवन येवचें. सगळ्यांक देव बरी सकाळ दिव. आयज ह्या धालो फुगडी फेस्टिवल 2024 ह्याच्या उद्घाटन सोहळ्याक आमच्या मदीं हजर आसात गोंय विधानसभेचे सभापती भौमानीस रमेश तवडकर सर, त्याच बरोबर काणकोण म्हालांतले कलाकार म्हाळशी सर, कलाकार आणि पत्रकार भौमानीस अजित पैंगीणकर, त्याचबरोबर खात्याचे डेप्युटी डायरेक्टर मिलिंद माटे, असिस्टंट डायरेक्टर आनंद कवठणकर, हे सगळे हांगा जमिल्ले कलाप्रेमी आणि कलाकार, मोठ्या संख्येन हांगा जमिल्ले महिला कलाकार जेणी हांगा परफॉर्म करपाचो ध्येय धरला की आमी ह्या माचयेचेर ह्या फुगडी महोत्सव फेस्टिवलाक बऱ्या प्रमाणान परफॉर्म करतले आनी ह्या स्टेजीचो आनंद घेतले. हांव ह्या निमित्तान तुमकां सांगपाक सोदतां की आयज हांगा 80 वयर ग्रूप येयल्ले आसात. 85 तेकल्लो आसा आंकडो, तो म्हाका दिसता फुडें वचपाचो आसा, थोडे येवपाचे आसा. तेन्ना आमी वेळेचो भान आनीक तुमचे परफॉर्मन्स हेका खंयच डिस्टर्बन्स जावचे ना ह्या खातीर सगळ्या कलाकारांनी तशी तयारी दवरपाक जाय. हांगा एक ग्रूप देंवलो म्हणटकीर दुसरो ग्रूप वयर सरतलो आनी आमी आमचो जो टायम आसा, मोलादीक टायम आसा, सो तो आमी वेस्ट करपाचे ना. ह्या खिणाचेर हांव पळयता कित्याक काल आमीच्यो सगळ्या ऑल गोवा काणकोण सोडले जाल्यार सगळे कडेन 11 तालुक्यांनी आमचे हे वेगळे वेगळे असो धालो फुगडी फेस्टिवल जाल्लो आनी थंयचे जे कितें एक्सपिरियन्स आसा ते तुमचे मुखार हांगा हांव शेअर करपाक सोदतां. बरो प्रतिसाद मेळ्ळो आनी बायलांनी सगळ्या कलाकारांनी आमकां कांयच कटकट नासतना म्हण आपले परीन परफॉर्म केले आनी आनंद लुटलो. सो तशेंच हांगा जो कितें माहोल आसा, सो ह्या माहोलाचो तुमी आनंद लुटतले. आनीक एक ग्रूप दुसरे भशेन कसो करता आनी आमच्या मदीं आनी तुमच्या मदीं ह्या ग्रुपांतल्यान त्या ग्रुपाक कसो परफॉर्म, डिफरन्स कितें, आमी खंय कमी पडटात, हें तुमकां ही एक अशी संदी जेणे करून तुमचो जो ग्रूप आसा सो तो ग्रूप बरें परफॉर्म करपाक शकतलो. आनीक आमी बसले कडेन म्हणटाले की जेन्ना आमी कॉम्पिटिशन दवरतात सो तेन्ना तुमी तुमचे त्या कॉम्पिटिशनाक प्रायज मेळपा खातीर तुमी कशे प्रयत्न करतले. आमी पळयताले की आमी स्टेजीचे एके वेळ भान दवरना न्हू, आमी फुगडी घालता घालता स्टेजीच्या एक सायडीन सुद्दां पावता
पूण इतले गुंद जातात की आमकां खबर ना की आमी सेंटराक आसात काय दुसरे सायडीन पावतात. कांय हरकत ना, पूण हें आमकां हांगा पळयलें जाल्यार शिकपाक मेळटा. त्याच बरोबर ह्या खिणाक अशेंय दिसता की एक एक ग्रुपाक सपोज जर 12 मेंबर आसात, एक मेंबराचे जाणटे आसा जी कितली 70 ते 80 वर्सांचे सुद्धा आसा, आनीक एक 16 ते 18 वर्साचे भुरगे सुद्धा त्या ग्रुपाक आसा. आनीक म्हाकाय दिसता की माय आनी सून सुद्धा एकच ग्रुपाक परफॉर्म करता आसतली, आनी आसली जाल्यार म्हाका दिसता ती बरें आसा. कित्याक ही एक बरी मॅसेज. जेन्ना आमचो ग्रुप एकटेन जाता सो तेन्ना एकूच ध्येय आमी फुडें घेवन वयतात की आमी बरें परफॉर्म करतले. आनी जें कितें चडावडीचें जें कितें जाता खंय घरा कडेन म्हण ना जाल्यार खंय की मायचे आनी सुनेचे सदांच पटना न्हू, खंय ना खंय तरी कारण उरता तेका. सो अशीं ही कारणां आमी ह्या स्टेजीचेर चडटा आसतना विसरून वयतात, प्रॅक्टीस करता आसतना विसरून वयतात. आनी हितूंतल्यान आमचें जें फॅमिली लायफ आसा तें सुखी आनी समाधानी कशें जावपाक शकता. आमचो जो राग आसा सो तो राग कमी कसो जावपाक शकता हेंच ह्या अशा महोत्सवांतल्यान आमकां दिसता. सो त्या खातीर हांगा जमिल्ले सगळे कलाकार हांकां एकूच उलो मारता की आमी सगळ्यांनी एकजुटीन बाबा आमी कोणाक तरी अंडरस्टँड जातले, आमचे सहनशीलता जी वाडटली आनी आमचे ज्ञान आसा सो तें ज्ञान ऑल रावंड कशें जातले आमी सो हेजेर जातले. आनी ह्या फूल महोत्सवाचो तुमी आनंद लुटतले अशी हांव अपेक्षा दवरतां. हांगा आमकां भोवमानी सभा स्पिकर सरान आमकां ह्या प्रोग्रामाक हजर रावपाचे संदी तेणी टायम दिलो, आपलो टायम दिवन हांगा हजर रावले. सो त्या बद्दल सो तांकां हांव परत एकदां हांगा वेलकम करता. मातशे वयले हेर सगळे वांगड्यांक परत एकदां हांगा वेलकम करता तुमकां. आनी तुमी सगळे हांगा ह्या प्रोग्रामाक पार्टिसिपेट जाली ना जाल्यार आमी हांगा हो प्रोग्राम करपाकूय शकनासली. तेन्ना तुमी सगळ्यांनी तुमकां म्हाका दिसता एकदां आमी ताळे मारया आनी हे वातावरण आसा तें प्रफुल्लीत करया. परत तुमकां सगळ्यांक येवकार दिता आनी म्हाजें येवकाराचें भाशण सोंपयता. देव बरें. आता फुडल्या सुवातेर हांव मागतां आकांक्षा लागीं की तांणी सगळ्यांचें फुलांनी स्वागत करचें. समयी पेटोवन कार्यावळीची सुरवात करची. हांव स्पीकर सरा लागीं मागतां की तांणी आपले उलोवप करचें. सगळ्या जाणांक म्हजो नमस्कार. आज आर्ट आनी कल्चर खात्याच्या माध्यमांतल्यान हांगा धालो फुगडी फेस्टिवल सबंद गोवाभर आयोजीत करतात आनी ताजो एक भाग आज काणकोण तालुक्यात काणकोण मतदारसंघामध्ये हांगा आयोजन जाता. आजच्या समारंभाक आमचे मदें उपस्थित आसात आर्ट आनी कल्चर खात्याचे डायरेक्टर म्हणजे मित्र सगुण वेळीप, तशेंच डेप्युटी डायरेक्टर बा मिलिंद माठे, आमचे ज्येष्ठ कलाकार आनी साहित्यीक म्हजे शिक्षक कमलाकर माशी सर, तशेंच ज्येष्ठ पत्रकार ज्येष्ठ कलाकार अजित पैंगकर, तशेंच आमचे मदीं उपस्थित आसात आर्ट आनी कल्चर खात्याचे असिस्टंट डायरेक्टर आनंद कवठणकर. हांगा उपस्थित आशिल्ले सगळ्यो धालो फुगडी घालपा खातीर आयिल्ल्यो आमच्यो काणकोण म्हालाच्यो सगळ्यो भयणी,
भाव हांगा चड ना, तरी आसतना एक दोन आसात सगळे भावानो. खरें म्हळ्यार आमी आर्ट आनी कल्चर खात्याचें अभिनंदन करपाक जाय. आमकां सगळ्या काणकोणच्या भयणीक किंवा गोंयभराच्या सगळ्या भयणीक ह्या धालो फुगडी फेस्टिवलाच्या निमित्तांतल्यान आमकां सगळ्यांक एक संदी मेळटा. आनी तातूंत एक आनंदाची गजाल म्हणटा कशी ह्या वर्सांतल्यान आमकां रवींद्र भवन येदी माची आमकां सगळ्यांक मेळटा. आनी अभिमानान गर्वान जे आसा न्ही आमी आमची माची म्हणून आमी मिरोवंक शकता अशा तरेचें भव्य दीप अशें रवींद्र भवन आमकां सगळ्यांक मेळिल्लें आसा. आनी ताची आमकां ह्या येद्या मोठ्या व्यासपीठाचेर आमच्या धालो फुगडीक दिल्लो मान सन्मान आसा. म्हणजे आमकां धालो फुगडीक दिता आसतनाच आमच्या कलेक दिल्लो मान आसा की आमच्या भयणीक दिल्लो सन्मान आसा. खूब वर्सांचे पयलीं आमी खंत व्यक्त करताले की अशा प्रकारचे फेस्टिवल जाताले आमी शिगमोत्सवाचो याद जाता. आनी त्या वेळाचेर आमी सगळे जाण भयणी रस्त्यान आमी खेळटाल्यो की त्या वेळाचेर मध्यंतरी एक दोन वर्सां नंतर आमीच तो प्रकार बंद केलो. त्या खातीरच एक आमकां सगळ्यांक म्हणजे धालो फुगडी खेळपाक जाय. आमचो तो छंद आमची कला जी आसा जे भितर नसा जी आसा ती प्रेजेंट करपाक जाय अशें आमकां दिसतालें. आनी भर वताक आमी सगळे जाण प्रेजेंट करताले. आनी त्या नंतर आमी कांय जाणांनी ताजे आक्षेप घेतकच मागीर तेन्ना प्रत्येक हाजेर व्यासपीठ आयलें. आनी शिगमोत्सवाच्या निमित्तान सुद्दां व्यासपीठार मानान सन्मान आमकां खेळिल्लें वतालें. आनी त्यामुळे खऱ्या अर्थान आज जर धालो फुगडी आमचें जे फोक जे आसा न्ही जर जिवंत दवरलें आसा जर जायत न्ही आमी सगळ्या भयणींनी दवरलें आसा. त्यामुळे आमी सगळ्यांनी आमचीच एक ताळी वाजून आमी आमचेच एक अभिमान आमचें एक हें करुया सगळ्यांनी. कालच आमी सगळे जाण लोकोत्सवांतल्यान भायर सरले आमी बरोबर न्ही. म्हणजे आमी सादारणशे लागीं की सादारणशे 3 दिसां भितर म्हणजे 4 दीस पयलो दीस आनी मागीर नंतरचे 3 दीस 4 दीस म्हणजे सादारणशे आमकां शक्य आसा त्या प्रमाणे सादारणशे 150 ग्रूप आमी खेळले. म्हणजे सादारणशे 35-40 पर्यंत वताले. आनी नंतर जो परत डिमांड आसतालो आमी पयर सुद्दां म्हणलें की जेंकां पयर आमी भगवान बिरसा मुंडाच्या यात्रे निमित्तान आमी हांगा खेळिल्लें आतां तें सोडून तुमी दुसरे आमी जे उरिल्ले आसा तांकां खेळुया. पूण आमच्या भयणींनी तें मानून घेतलें ना. म्हणजे आमकां खेळपाचीच इच्छा आसा आनी लोकोत्सव खेळपाची इच्छा आसा. आनी तें करतकच आमकां ते 150 पर्यंत पावले. आनी आसूं दी म्हणून आमी खेळुया सगळ्यांक की आमच्या भयणीचो एक मान सन्मान आमी ह्या सगळ्या गजालींक करपाक जाय. आनी त्याच कोणांतल्यान आमी लोकोत्सवाक दर वर्साक म्हणजे हांव ही गजाल मानता की आमी लोकोत्सवाची सादर करता आसतनाच की आमच्या संस्कृतीचें संवर्धन म्हणजे सगळ्या प्रकारचें धालो फुगडी गांवांतली वखद आसतात ती गांवांची कन्नमूळ आसतली ही सगळी आमचें एक व्यासपीठ आमकां मेळटा. आनी त्या व्यासपीठाच्या माध्यमांतल्यान आसा की आमचो मागीर कॉन्फिडन्स वाडटा. आनी म्हाका बरोबर याद जाता ती लक्षांत येता की सादारणशे 20 वर्सां पयलें की आमी किंवा ताज्या पेक्षा पयलीं गेले तर जायत न्ही आमी जे पिकयता ते पिकयले नंतर ते बाजारांत हाडपाक जाय आनी ताजे वयल्यान 4 पयशे जाता हें आमकां केन्नाच खबर नाशिल्लें. म्हणजे तातूंत आमी वचत नाशिल्ले. समजा मायसरा सारके मनीस जर आमच्या घरा कडेन केन्ना आयले तर अजीत सराचो मनीस आमच्या घरा कडेन आयले जर जायत न्ही आमी आमचे व्हडले घड आसता म्हणजे हाजे केळीची घड आमी त्या आपल्या मनशाची आशिल्ली ती आदरतीत ती भाव दाखोवपाक ती तांकां तो घड दिवप किंवा बरकय दिवप बाकी मिरसांग दिवप बाकी कणगां दिवप आसूं हें सगळें आमची एक परंपरा आशिल्ली. आनी तातूंतल्यान बगल दिवन आसा न्ही आमी लोकोत्सवाच्या माध्यमांतल्यान ते व्यासपीठ जातकच आमी थोडे सुरवातेक एक 500 रुपया दिताले म्हणजे ती बसपा खातीर आसा न्ही. आनी मागीर त्याच नंतर आज ट्रायबल वेलफेअर खात्याची जी उद्योग आतां योजना ती आयली आनी तातूंतल्यान 4 पयशे गिरायक जरी जालें ना जाल्यार ताका 4 पयशे मेळटा आनी तातूंतल्यान ताका एक कॉन्फिडन्स वाडटा आनी एक माहोलांतल्यान आसा न्ही आपूण 4 पयशे कमपाक शकता. आज आमकां गर्वान सांगपाक दिसता की ह्या गुळे पासून सबंद रोडाचेर हांगा पर्यंत मडगांव पर्यंत आसून आमचे भयणी आपल्याक जें पिकता चिबड आसतलें कणंग आसतलें बाकी सगळें आसतलें
ते विकपा खातीर रस्त्यार बसता आनी तो एक खंत आसा म्हणजे रस्त्यार बसून ते इतली मेहनत करता पण ते तातूंत 4 पयशे मेळटा हो एक आसा पण तांकां एक बरें परत फुडें सुद्दां जें आसा न्ही बरें व्यासपीठ मेळपाक जाय म्हणजे एक मानान गिरायक करपा सारको असो जागो आमकां फुडली काळांत आमकां दिवपाक जाय काय नाका जाय काय नाका म्हणजे थंय सुद्दां जें आसा लोकांनी मानान सन्मान उत्पाक ह्यो गजाली आमी करपाक जाय त्याच प्रमाणेचे सगळे प्रयत्न आमी करुया आणि तुमची जी कला आसा जी आज मी इतल्या आवडीन म्हणजे हाजो सकूण सरान सांगलें की सुने बरोबर माय घालता धुये बरोबर आवय घालता फुगडी घालता हें चित्र आमकां पळोवपाक मेळटा आनी अशें सुंदरशें चित्र आमकां आज तुमी सगळ्यांनी तें राखून दवरलें आसा आनी ती आमी आमची संस्कृती आमची कला आमी त्यो जर जपल्यो जाल्यारच आमी टिकतले अशें हांव सुद्दां म्हणटा की आमी त्यो जपून दवरपाची गरज आसा आजच्या हल्लीच्या काळांत मातशें आमचे चली भुरगीं मातशे थोडेश्यो मागीर पॉलिश कपडे बिपडे घालून तांकां बरें न्हेसून बिसून जे आसा न्ही घालपाक लाय म्हज्या गांवांतल्यो म्हणजे शिकिल्ल्यो म्हणजे BSc BEd बाकी सगळें जाल्लें आसा म्हज्या गांवांतल्यो सगळ्यो त्यो आमच्यो भयणी आसा एखाद्या आसतल्यो त्यो तांचें हांव खरें कौतूक करपाक जाय ताणें एक सुंदरशी फुगड्यो धालोचो ग्रूप बसून जो आसा न्ही ते आज म्हाका दिसता बऱ्याच वेळाचेर गोंय भायर सुद्दां वचपाची तयारी करता म्हाकाय ते सांगतात अशा तरेचे नवीन पिढी समोर आज धालो फुगडी येवपाक लागले आसा ही आमची जमेची गजाल आसा आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान तुमी सगळ्यांनी अथक प्रयत्न करून अथक कश्ट घेवन जे आसा ही कला संस्कृती जी आसा सगळें जपून दवरलें आसा आमी ही सगळें जपून दवरया आनी गोंयचें गोंयकारपण जें आसा गोंयची संस्कृती आसा जपून दवरपा खातीर खूब मोठें योगदान तुमचें आसा तुमकां सगळ्यांक हांव सॅल्यूट करतां आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान तुमचें परत एकदां अभिनंदन करून ह्या वेळाचेर म्हजी 2 शब्द पळयता देव बरें करूं सर शेवटाक माटे सरा लागीं मागता की तांणी उपकाराचे उलोवप करचे माचेर बशिल्ले मानाधीक सभापती तवडकर सर तशेंच आमचे डायरेक्टर सगूड वेलीप सर आणि मालशी सर आणि आमचे अजित पैगिणकर आणि आमचे असिस्टंट डायरेक्टर आनंद कवठणकर आणि तुम्ही साबार सगळी महिला आर्टिस्ट फोक मुजिकाची सगळी जाणां तुम्ही उपभोक्त्या सगळ्यांक येवकार दिता आणि उपकाराचे शब्द उलय आसतना सरान जशें हांगा नमूद केलें तशें म्हाका एकदां म्हणजे मंगेशाची याद येता मंगेश हो तुमचो जो हुतात्मा जाला तो हुतात्मा भुरगो त्या वेळार बायलांक घेवन असो नाचतालो पारोड्याच्या ज्या वेळार आमी हांगा हें करताले फुगडी धालो करताले तेन्ना सामकी झुंबड पडटाली 100राहून अदीक ट्रूप आमचे कडेन येताले आनी मंगेश सदांच सगळ्या महिलांक फुडें काडटालो आनी ह्या हेतून बरोसो असो तो सहभागी आशिल्लो आणि ताची एक आज परिस्थिती म्हणून येता की सगळे जाण तुमी तो कल्चर फुडें घेवन वयता खूब खूब मोठी हेची बरी गजाल अशें म्हाका दिसता खरें म्हळ्यार फुगडी धालो हेचो जर इतिहास तुमी पळयलो आसात जाल्यार केवळ तुमीच घालता अशी न्ही तर नागवंशीयांचो खरो जो पयलो फोक इनोवेशन जाला ते नागवंशीयाच्या काळान म्हणजे जवळ जवळ 5000 वर्सां पूर्वी हें फुगडी म्हणून भारतात इनोवेशन जाल्ली गजाल महिलांनीच तयार केली आणि ती परंपरा आयज मेरेन आमी घेवन वयता ही सगळ्यात व्हडली गजाल आणि आर्ट एंड कल्चर ते प्रमोट करता हें तुमच्या मुळे आमकां हें भाग्य मेळटा अशें म्हाका दिसता आमी तुमकां जितले गजाली आहा तितले फुडें आमी सुपूर्द करतले किंवा दितले त्या उपरांत एक गजाल अशी आशिल्ली की रस्त्या वयले सगळे परफॉर्मन्स पळयतना सुद्दां म्हाका त्या वेळार खूब वायट दिसतालें की बरेचशे ट्रायबलांतली महिला आणि खास करून काणकोणची सगळी महिला आसतले आणि तांकां सारके पयशे दिवप ना हें ना आणि तातूंतल्यान ते स्टॉप करप हें जें सगळ्यात व्हडलें काम जें आमच्या सरान केलें पैगिणकरान केलें किंवा हांगा आमचे म्हाळशी बिळशी आहा तांच्यांनी खूब बरें काम केलें की तांकां माची दिली स्टेज दिली आणि तुमच्या काणकोणांत एक व्हडलें वैभव तयार जाला आणि त्या वैभवाची स्टेज तुमकां आयज सगळ्यांक मेळटा ते वैभव आमच्या तवडकर सरांनी उबें केलें तेजें सौंदर्य वाडयलां तेजो इम्पॉर्टन्स वाडयला आख्ख्या जगातले लोक लोकोत्सवा कडेन येवपाक लागले एक पारंपारीक रित्या सजयलो गेलेलो असो हो लोकोत्सव थंय जाता हें तुमी बी पळयता आसतले तुमी बी तेजो भाग घेता आसतलो हो कल्चराचो भाग आसा सो देखून सरांचे आयज मुद्दम म्हणून हांगा येयल्यात सर आनी सरांनी तुमकां तें मार्गदर्शन केलां हांव सरांचे उपकार आठयतां आपलो वेळांत वेळ काडून ते हांगा आयल्यात आनी खरेंच म्हणजे काणकोणाचे एक वैभव वाडयणारे अशें हे बरे म्हणजे कल्चरांतले एक मोठे फुडारी राजकारणांतले आसातूच
पण संस्कृतीच्या मळा वयलो व्हडलो एक जर पुढारी जायत जाल्यार ताका बरें सौंदर्य लाभता, वैभव लाभता, तें सरांनी उबें करून दवरलेलें आसा. काणकोणांत थोड्या दिसांनी घडयेक अशें दिसता की पंढरेक जशें वारी लागता वारकऱ्यांची, तशे कल्चरल प्रोग्रामाचे जे आर्टिस्ट आसात, जे फोकातले आर्टिस्ट आसा, त्यांची वारी मात्र नक्कीच ह्या लोकोत्सवाक लागतली अशी मात्र नक्की म्हाका दिसपा लागल्या. सो खूब मोठे वैभव वाडत आसा. हांवेंनूय तेजो लाभ घेतलेलो आसा. सो हांव सरांचे उपकार आठयता की आमच्या कल्चराच्या हेतून भागा भितर ते खूब मोठें काम करता. तशें आमचे डायरेक्टर सगूण वेळीप ते बी काणकोणचे, तांकांय बी कलेचो तसो खूब असो हें आसा, भितरल्यान आदर आसा आनी ते त्या पद्दतीन वावरता. आमकांय बी ते प्रमोट करता, आमकांय बी बऱ्यापैकी ते सहकार्य करता. सो तांचेय बी हांव हांगा उपकार आठयता. तशेंच म्हाळशी सर, म्हाळशी हे तशे काणकोणांत एक बुजुर्ग म्हणून फोकातले म्हणून किंवा कलेंतले एक बुजुर्ग म्हणून मालगाडी कशे आसात. सो तांचे तेय बी हांगा माचयेर आसात, तांचेय बी हांव उपकार आठयता. आनी अजीत पैंगीणकरान बरेचशे अशे ग्रूप तयार केलेले आसात, जे कल्चरांतले आसूं दे किंवा नाटकांतले आसूं दे किंवा आनी खंयचे आसूंतले, ते बी संस्कृतीच्या मळावेले एक बरो एक फुडें वचपी कार्यकर्तो आसा. सो हांव तेंचोय बी हांव हांगा उपकार आठयता. आनी आमचे असिस्टंट डायरेक्टर आनंद कवठणकर ते हांगा बसल्यात, तेंचे उपकार आठयता. तुमचे सगळ्यांचे उपकार आठयता. तुमी आमचो हो फुगडी धालो खूब व्हडलो केलो, सक्सेस केलो, देखून तुमचे सगळ्यांचे परतून एकदां उपकार आठयता. आनी हो कार्यक्रम आयच्या दिसा सक्सेस करपा खातीर आमचे जे कर्मचारी आसात, आर्ट एंड कल्चरचे कर्मचारी आसात, काल पासून वावरतात. खरें म्हळ्यार हो काल जावपाचो प्रोग्राम आयज आमी तुमच्या खातीर खाशेले म्हणून तुमकां दवरला, कारण काल लोकोत्सवाचें कन्क्लुडींग आशिल्लें हांगाच्या, ताका लागून ते क्लॅश जावंक जायना म्हणून आमी आयज तुमच्या खातीर हो लोकोत्सव फुगडी धालो दवरला. सो तुमचे सगळ्यांचे हांव उपकार आठयता आनी म्हाजी ही उपकाराची उतरां हांगा सोंपयता. धन्यवाद. Thank you.